गणेशाला कसं की इन्फ्लुएन्स केला माराया लास्ट उलोवच्याक म्हळ्यार हांव उलयतना पुरो जाण कापी चमकलींची कोणूय मस्त जण नासलेंची तूं उलयतना पुरो जाण मागशे येताची म्हळें ना प्रतापा तशी ना तूं पळय म्हणलें तें एक दोन्ही कसं म्हळ्यार लास्ट उलोवचें म्हळ्यार हांव कसं प्रिपरेशन करून आयला ना हांवें कसं उलो काम लेखलां पुरो जाणान उलोवन जालां आनी कसं उलोवचें. तशी निकीत म्हळाली दोनी मिनटां उलयता प्रभा म्हळाली म्हाका भारी खुश जाली दोनी मिनट उलयत हांव आमची गेल समाज म्हळालें एक पुरो जाणान सांगलां एक भारी एक नंबर समाज समाजांत एक प्रामुख्यते पाविल्ले एक समाज जाल्यार आमी कशी म्हळ्यार आमी एक इंडिविज्युअल बॉट अशी गौड सारस्वत ब्राह्मण एक सारस्वत ब्राह्मण एक राजापूर ब्राह्मण प्रति एक इंडिविज्युअल इंडिविज्युअली जावन आमी भारी स्ट्रॉंग. आज ही गणेश नायकान ह्या लास्ट 3 वर्सां दुखून हें कसं काम केलां म्हळ्यार हें 5 बोट ಒಟ್ಟು करची ಒಟ್ಟು करची तसलें एक मुष्टी बंच नमूने एक काम करता आसा तो भारी एक नमूने खूश जाता आसा. इत्याक म्हळ्यार आमी आमचे गेले तेलाचें खाण आनी तुप्पा खाण चड खाता अशें तशें जावन तें जारवूचें भारी इजी त्या झारवाना अशी आमगेल मुष्टी गट्टी आसून आमी मुखारसून वचूं का म्हळ्यार एक मिगेल एक खंडीत एक मनवी पुरो जाणां लागीं. आनी एक तुमी तुमकां सांगचें म्हळ्यार सगळे देशांत एक कोंकणी उलोवचें एक स्टेटस जाल्यार ते गोवा स्टेट मात्र आमगेलें कसं ओरिजिनल सांगताची गोवांतू आमचे गेले उलयता आसचे. अनफॉर्च्युनेटली आमगेलें आमचे गेले कोंकणी समाजाक कोंकणी भाशेक एक ताजे म्हळ्यार एक स्क्रिप्ट ना. ಕೆಲವು ಜನ अस म्हणटाची ಕೆಲವು जन ना म्हणटाची देवनागरी स्क्रिप्टच आमगेले स्क्रिप्ट बट पुरातन तुमी पळयलें जाल्यार 5 नमुन्याचें स्क्रिप्ट आमी यूज करता आसाची. आमी खंय वताची आमी त्या लँग्वेज अडॉप्ट करताची. कर्नाटका आयल्यार कर्नाटका मल्याळ मल्याळ केरळा चमकले मल्याळम गोवांत मात्र दोन एक आतां फुडें देवनागरी गोंयकांडी म्हळ्यार एक आमगेलें स्क्रिप्ट आशिल्लें म्हणून एक एक उल्लेख आसा. कसं करता म्हळ्यार फुडें देवनागरी हिंदू पुरा देवनागरीन बरयता आशिल्ल्यांची रोमन्स क्रिश्चन्स पुरा मागीर रोमन लँग्वेजान स्क्रिप्टान बरयता आशिल्ल्यांची. आत्तां तें पुरा वचून मराठी लँग्वेजारूय बरयता आसाची. आमगेलें म्हळ्यार एक पुरा आतां कन्नड अखिल भारत कन्नड संमेलन म्हणटाची नव्या इवन तुळू जाल्यार अखिल कर्नाटक तुळू संमेलन सांगताची. आमची गेल्यान तूं अखिल भारत कोंकणी संमेलना जाव का तांतू गणेश नायकान सोना गणेश नायकान एक महत्वाचं पात्र घेव का म्हणून सांगून हांव मनवी करताची. पुरा जाणां लायक जावं आमगेलें काशीमठ स्वामे सगळें सारस्वत समाज काश्मीरा दुखून कन्याकुमारी तांय हांव वापस सांगता आसा काश्मीरा दुखून कन्याकुमारी तांय असचे सगळें सारस्वत समाज आतां गौड सारस्वत समाज आसच्या पुरो नव्या राजस्व हें आसच्या पुरो चित्रापुर मठाचे आसच्या पुरो पुरा सारस्वत इन्क्लुडींग काश्मीरी पंडित्स ಒಟ್ಟು करचें एक महत्तर काम करता आसाची. आमी पुरा तांगेलें ಒಟ್ಟು हें एक मेळ न्हू आमगेलें आमचे गेल्यान एक कसं ट्रेडिशन आसा आमचे गेल्यान एक कसं संस्कृती आसा त्या मुखारसून होरका आमगेले चेडवान आज शिकवणे खातीर दूर दूर वता आसाची अमेरिकाक विंगड विंगड गांव देशाक वता आसाची जाल्यार तन्ना तन्ना म्हणून आमी कसं सांगता पळय त्या आमची गेल्यार तन्ना तन्ना आमी विसरना अशी आमगेलें आमची गेले एक भाशा आमची गेले संस्कृती मुखारसून वचूं का असल मस्त संमेलन जावं का आमगेले पूर्ण सहकार हाका जावं का खाली आमी खा आज आं थंय लायक आशिल्लें रे खाण जेवण लायक आशिल्लें बिस्कूट आंबट लायक आशिल्लें म्हणून सांगना अशी आमी कसं कोर येता आमी आमगेले समाजा खातीर कसं कोर येता आमगेले निरुद्योगी चेडवां खातीर सारस्वत आमगेले कोंकणी उलयताले चेडवांक तांगेले जिवनांत तांणी मुखार येवंक जाल्यार आमी कसं कोर येता. हांव त्या पोजिशनार आसतोय काम दिवचें तांकां पोजिशन आसतोय हांव प्रिफरन्स दिवेत तांकां असल मस्त आलोचन आमी कोर येता असल मस्त नमने आलोचन कोर न्हू आमी आमगेले कोंकणी समाज उलोवची मात न्हय कोंकणी डेवलपमेंट म्हळ्यार खाली उलोवची मात न्हय आमगेले सर्वतोमुख अभिवृद्धी सर्वांगीण अभिवृद्धी म्हूण सांगताची तसल सर्वांगीण अभिवृद्धी आमगेले कोंकणी समाजाक जेवो म्हणून हांव देवाल्या प्रार्थना करून तुमकां आयिल्ल्यान पुरा जनाक मिगेले अनेक नमस्कार दिवन सोना गणेशाक अनेक पंत हांव अभिनंदन करून मिगेले दोन उतर रबयता. जय हिंद जय कर्नाटका.